समेस्त लोकांक माय मोगाचो नमस्कार। आज तुमच्या मुखार परत एकदा एक रिक्वेस्ट घेऊन आयला। लास्ट वर्साय हो रिक्वेस्ट घेऊन हांव तुमच्या मुखार आयिल्लो आनी तुमी म्हाका भरपूर सपोर्ट करून आमी ज्या अर्थान हो व्हिडिओ काडटा तो आमी साकार केल्लो। आमी पळयतात की उष्णता ही वाडत वता गोंया भितर। एप्रील मार्च एप्रील मे हे 3 म्हयने आमकां उष्णता खूब लागता आनी आज आमी पळयता की वर्सान वर्स उष्णता ही वाडत आसा आनी हे रखरखत्या वतान म्हणजे आमी जेन्ना भायर आसता आमी जाता तितले भितर येवन सावळेन रावन आमच्या घरा कडेन वचून आमी आमची हातून आमी निस्तारायता। म्हणजे आमी हे सांगूंक शकता आमी तान लागले की रोखडीच उदक पिता। आमच्या भशेनूच एक मुखी जात आसा म्हणजे कुत्रो जावं माजर जावं गायो जावं पक्षी जावं ह्यो जी मन जात आसा ह्या मन जातीक पसून तितल्याच प्रमाणात आमी आदार दिवपाची गरज आसा। आमी सगळ्यांनी एक निर्धार करूया, आमी एक उपक्रम म्हणजे लास्ट टायम जसो केल्लो तसो ह्याय वर्सा एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून एक आमच्या घरा भोंवतणी खंय एक जाग्यार जंय मौन जात येवंक शकता थंय एक उदकाचो बोल दवरून तांच्या खातीर आमी उदक दवरलां हें तांकां समजलें की ती बी थंय येवन ते उदक पितली। आनी आमी पळयतात की ह्या सगळ्या 2 म्हयन्या भितर तांकां हाजी खूब गरज आसता। ती खंय खंय आमी अशेंय आयकतात की एकदां तांकां उदक ना मेळिल्ल्या कारणान तांची दुर्दैवान मृत्यूय जाता म्हणून। तशें आमी जावपाक दिवचें न्ही। आमी लास्ट टायमान जशें सगळ्यांनी मेळून प्रयत्न करून आमी उदकाचे बॉल घराघरांनी घराच्या भायर म्हणजे आमच्या बॅल्कनीन आमच्या एक सोशल स्पेसार आमी सगळ्यांनी दवरिल्ले, एक कॉमन स्पेसार दवरिल्ले। ह्याय वर्सा आमी तांकां आदार दिवया। आमची सगळ्यांची एक मॉरल ड्युटी म्हणून समजून ह्या मन जातीक म्हणजे ती कुत्री जावं माजरां जावं पक्षी जावं नाल्यार गायो जावं नाल्यार आनी कोणीय जावं हांकां एक उदकाची वेवस्था आमी ही धाकटीशी गोश्ट आमी सगळे करूंक शकता आनी तें आमी करचें अशें म्हणजे तुमचे सगळ्यां कडेन अपील। आनी हें करून आमचे भशेन तांकांय बी एक जगण्याची तांकां संदी दिवची आनी उदका खातीर कोणाकूच कितें जावचें न्ही हाजो आमी निर्धार करचो। परत एकदां तुमकां सगळ्यांक हो रिक्वेस्ट तुमी मानचो इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा।